बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हांव तो सर्वेस्पर देव तुमकां बरी करसो. हांव तो सर्वेस्पर देव तुमकां बरी करसो. निर्गमन 15:20 आणि 6. एक्सोडस 15:26. सर्वेस्पर देव आमकां बरें करसो. बापूय सक्रमेंतांत हजर जाता आसतना व्हडा भक्तीपणान ताका आमी स्वागत करया. ताजें आराधन करन आमी गावया तें गीत वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. कंतार नंबर 8:26 20 आणि 6. पेज नंबर 33 पान नंबर 30 आणि 3. राष्ट्रानो जनंगानो देवाक वंदिया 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 सोम्याक वंदिया राष्ट्रानो संपूर्ण तरान त्या सोम्या समर्पण. तो आमकां बरें करचो देव, आमकां बरी भलायकी दिवचो देव, आमकां सुटका सोडवण दिवचो देव. आमचेर आमच्या भुरग्यां बाळांचेर भुरग्यांच्या भुरग्यांच्या मोकल्या संततीचेर आशिर्वाद घालचो देव. आमच्या पुर्वजाच्या पुर्वजां जे कोण पुलकत आसा त्या सगळ्या आत्म्यांक सुटका सोडून दिवचो देव. आमच्या खातीर मनीस जावन रगत वारयलो सोमी जेजू, ताका आमी वंदिया. ताज्या हजरपणांत आमी सर्गींचो उल्लास आमी अनुभव करया. धनिया कर दया आयल्या धनिया कर दया दाकै सोम्या तुझी माया दाकै सोम्या तुझी माया वंदिया वंदिया सोम्या सरासानो जनांगानो देवा वंदिया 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 सोम्याक वंदिया सरासानो Elohim Adonai
El Gibo, Jehovah Jireh, Yahweh, Jehovah Rofika, Jehovah Rafa, Jehovah Nisi, Jehovah Matadi, Jehovah Elohim, Jehovah Jireh, Jehovah Yireh, Hallelujah, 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 मोगाचन तुमकां हर एक ल्यांक एक बरो आपरबेसो कुरपेसो दीस हांव मागतां. स्वामी सांगता मोगाचन हर एक दीस कुरपेसो, हर एक दीस आशिर्वादांचो, हर एक दीस संतोषाचो उल्लासाचो. आमी पवित्र पुस्तकांत वाचया ताज्या पदवे विशांत, ताज्या अधिकारा विशांत, ताणें केल्ल्या त्या वर्त्या अद्भुतां विशां. दयकान उक्त करा तुमचो पवित्र पुस्तक निर्गमन 15:19, एक्सोडस चॅप्टर 15:19. फारोवाचे घोडे, ताचे रथ आनी घोडे सवार दर्या भितर सरले तेदना सर्वेस्परान तांचेर दर्याचे उदक पाटी अशें केलें. पूण इस्रायल परसा दर्या मोधे सुके धरणी वयल्यान सोलोन आयली. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. अजापा पैकी एक वर्तें अजाप पवित्र पुस्तकांत आमी वाचचें हें जावन आसा. देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, फारोवाचे घोडे, फारोवाचे घोडे, ताचे रथ आनी घोडे सवार दर्या भितर सरले तेन्ना सर्वेस्परान तांचेर दर्याचे उदक पाटी अशें केलें. पूण इस्रायल परजा दर्या मध्ये सुक्या धरणी वयल्यान सोलोन आयली. उपरांतली वळ वस 20, वळ 20, तो वळ मिरयामान आरोनाच्या भयणीन देवाक महिमा गायली. ही उतरां म्हज्या उपरांत सांगा, तो वळ मिरयामान, तवळ मिरयामान आरोनाच्या भयणीन, आरोनाच्या भयणीन हातांत एक घुमट घेतलें, घुमट घेतलें आनी तिच्या फाटल्यान, तिच्या फाटल्यान हेर स्त्रियोय हातांत घुमटो घेवन आयली, घुमटो घेवन आयली आनी नासल्यो, आनी नासल्यो. आनी मिरयामान तांकां हे, तांकां हे श्लोक गायलें, श्लोक गायलें, सर्वेस्पराक किर्तना गाया, सर्वेस्पराक किर्तना गाया, कित्याक महिमे वंत ताचे जैत, वंत ताचे जैत, घोड्यांक आनी घोड्या सवारांक, आनी घोड्या सवारांक उड आयल्यान ताणें धरी. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. मगाच्यान एक दर्शन ते पळया, दर्यो विंगड जावचे, सुक्या धरणी त्या इस्रायल परचन सोदचे. एक आनी दोग जण न्ही, लगभग 6 लाख लोक दादले मनीस आसले, 600,000 मेन वेर देर. आनी तितलेच स्त्रियो कंडी जावं, म्हणजे आनी 6 लाख स्त्रियो म्हणजे 12 लाख. ताज्या उपरांत जायतीं भुरगीं आनी कामाची चेडवां चेडे आनी थंयसर आसले गुलाम. सांगा तस सेसामारची हेर गांवचो लोकी, विविध देशांचो जनांगाचो लोकी तांचे सांगता चलोंक लागलो. म्हणजे लगभग 20 लाख लोक, 2 मिलियन पीपल. सांगा तस तांचे घोडे, गाडवां, गोरवां, पाडे आनी कितें रेडे आसल्या रेडे आनी कितें ते बकरे शेळयो हांची सगळीं जनवरां सगळीं सांगता मेळोन चलता आसतना दर्यो विंगड जालो. म्हाका जेन्ना केदो वाडलें एक अद्भूत सुक्या धरणीर थंयसर उबीर ना, चुकल ना, या पांय रोमचे तसली माती ना, बकार घट धरन. आनी तांतल्यान लोक पाशार जालो, लोक पाशार जाल्लेच दर्याचें उदक पाटी आयलें. फाटल्यान आयिल्लें ते फारोवाचे सैनीक, घोडे, घोडे सवार, तांचे रथ सगळे उदकांत बुडोवन मोगाचेनो नाश जाले. केदें व्हडलें अद्भूत मोगाचेनो. आनी ताजे उपरांतय आमी कितलीं अद्भुतां आमी पळयतां. थंयसर आमी वाचतां निर्गमन बुकांत 15:22, एक्सोडस 15:22, मोइजेन इज्रायल लोकांक तांबड्या दर्यांतली भायर व्हेली आनी ती सुरा आरण्याचे वाटेन गेली. 3 दीस तांणी आरण्यांत पयण केलें, पूण तांकां उदक मेळ्ळें ना. आनी आतां 23 वेळेर कितें बरयलां पयत पुस्तकान हांव सांगता. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, ती मारा म्हणले कडेन आयली, मारा म्हणले कडेन आयली, पूण तेंचे उदक कोडू आसलें, तें तांच्यान पियोंक जालें ना. देखूनच तांकां मारा म्हण आपयतली. तेन्ना लोक मैजे विरोध शीण उलोवंक लागलो, पूण मैजे सर्वेस्पराक उरो मारता आनी सर्वेस्परान ताका एक रुखकाडा कुडको दाखयलो. ताणें तो उदकांत उडयलो आनी तें उदक गोड जालें. हालेलुया. मोगाचेनो आमी शीण उलोवन कांय फायदो ना, आमी फुरफुरोन कांय फायदो ना. देवा विरोध शीण उलोवन या लोकां विरोध शेण उलोवन आमच्या जिवितांत मोगाचेनो कसलो एक तत्वार येता जाल्यार
देवाच्या भुरग्यांक एक अवकाश देवाक उलो मारूंक जशें मैदेन उलो मारलो आनी आमच्या जिवितांत तुज्या म्हज्या जिवितांत ही वर्ती अजापां विजमीत अनुभव करूंक पय गेल्या त्या हप्त्यांत अकरेच्या दिसांनी हांगासर विशेश येवक्रिस्तीक रेतीर आसली. सगळ्या संवसारांत धांवन विविध देशांत धांवन लोक हांगासर आयिल्लो येवन आपूर भयन ती इंग्लिशांत रेतीर केली. तांच्या जिवितांत येदोळसो दैवी केलो रेत्र मंदिराच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे रेतेरेद्वारे ऑनलायन तांणी वांटो घेतिल्ले वरी आजा पांवीत मितांतल्यान हांगासर येवन वैयक्तीक तरान तांणी दैवीक अनुभव जाण घेतलो. देखून आमी मोगाच्यानो देवाचो अनुभव जोडलेली देवाक अर्ग आनी होगलाप देऊन गाव्या. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारार सदां सर्वदा. B68 पेज नंबर 73 कंतार नंबर B60 आनी 8 पान नंबर 70 आनी 3 73 कुळदार आमकां बक्षितां धैरानी कृपा तो दक्षितां. जेजू काकुळदार आमकां बक्षितां धैरानी कृपा तो दक्षितां. पक्काच्या कोणान धुडो नासलेल्या अज्ञान म्हज्या दूर नितळ तो करता. पक्काच्या कोणान धुडो नासलेल्या अज्ञान म्हज्या दूर करता. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यान आणि मान्यान मान आणि गौरव ही सरस्तक आमच्या. आणि ध्यान आणि मान्यान मान आणि गौरव ही सरस्तक आमच्या. बरा संतोषान फडा उरला आसा आज पडव्या संगी म्हणून मरिया माया संगी म्हणून नंदा भक्त संगी म्हणून देवा घर गाणी होता. तुझ्या जीवितान दंडलची मेटा पद कळपावय तो राबयता. तुझ्या जीवितान दंडलची मेटा पद कळपावय तो राबयता. नव्या जीवितात मोज्या ताळ्यात एक नवे गाया एक नवे गायन तो गाविता. हालेलुया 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 हालेलुया. ज्ञान आणि मागण्यान मान आणि गौरव या सदास्तक आमच्या राया. आणि ज्ञान आणि मागण्यान मान आणि गौरव या सदास्तक आमच्या राया. आणि सकाळी मोगाच्यान आमी नियाळ करनासांव
कशें सर्वेस्पर देवान इज्रायल भर जग हे जिप्तांच्या गुलामपणांतली भायर हाडली. इज्रायल भर जा एकलो न्ही दोगांनी लगभग 20 लाख लोक इज्रायल भर जा. इज्रा म्हळ्यार पर्जा लोक भुरगीं, येल म्हळ्यार देव, देवाचीं भुरगीं, देवाचो लोक, देवाचो पर्जा, देवाचें जनांग, देवाचेंस तीं भायर येत आसतना देवाचेंस जावन आसल्यार तांच्या जिवितांत संकश्ट कश्ट तांच्या जिवितांत तांकां फुडें करूंक आसलें. वय हे जेपता त्या गुलामपणांतल्यान देवान तांकां सोडयलें वय, पूण आतां तीं बसयल्या गांवाच्या वाटेर आसतासतना तांच्या फाटल्यान फारोवचें सैन व्हडा संख्यान सगळीं हातरां घेवन ते तीर, ते भाले, ते तालवारी आनी जे कितें वय तांकां नाश करूंक हर तरांची हातरां त्या काळार आसली घेवन आयले घोडे सवार आनी ते रथ आनी हे सगळे येत आसतना इज्रायल परजा बिये जे आसले कित्याक तांचे सांगता तांची तांच्यो स्त्रियो तांच्यो बायल्यो आसल्यो आनी चेडवां भुरगीं आसली ल्हान भुरगीं चरके भुरगीं आसली आनी थोडीं पानू दिवच्यो आवय आसल्यो आनी भोव नेणटीं भुरगीं सोलोंग जायनांतलीं भुरगीं आसलीं सांगता आसता तांची कामाची मनशां आसलीं तांची गोरवां तांचे ते शेडयो तांचे म्हणले आस्पदीक जे कितें तांचे वय तांकां तंबू घालूंक जाय आसले ते वस्तुरा आनी पडदे आनी जे कितें वस्तू तांणी हाडून आयल्यो त्यो सगळे तांचे सांगता आसले भियेलीं खावजेली तरी मोगाच्यान आमी जाणा देवान व्हडा पदवेन आनी सक्तेन तांबडो धरयो वय विंगड केलो सुक्या धरणीचेर तांकां उतरायशें केलें अशें मोगाच्यान कश्टां वयर कश्ट आयलें आनी तांबडो दर्यो उतरल्यात. उपरांत थंयसर मिरयामान हेरां स्त्रियां सांगता घायलें तें देवाक एक स्तुती गायन सर्वेस्परा किर्तना गया कित्याक महिमे वंत ताचें जैत घोड्यांक आनी घोड्या सवारांक उडयल्यान ताणें दर्यान हे किर्तन आमी सभार फावटी गायता. सर्वेस्परा किर्तना गया कित्याक महिमे वंत ताचें जैत घोड्यांक आनी घोड्या सवारांक उडयल्यान ताणें दर्यान ओडे कजाप त्या इस्रायलितांनी अनुभव केलें ताणें ताज्या दोळ्यांनी पळयलें जाल्यार मोगाचें न्हू तीं सुदरूंक नात तीं बरीं जावनात. मोगाच्या तुमच्या जिवितांत कसलीं अजापां विजमेतां जाल्यान गी सांगा म्हाका देवान अजापां गेल्यान गी विजमेतां गेल्यान गी व्हड अद्भुत खंत तुमकां राखलां गी सांबाळलां गी हॅव गॉड डन एनी ग्रेट मिरेकल इन युअर लायफ येस शुअरली यू हॅव डन शुअरली यू विल से गॉड हॅज डन बट आर यू चेंज आर यू ट्रान्सफॉर्म्ड डीड यू चेंज युअर लायफ तुजें जिवीत बदल्लां गी तुजें जिवीत परिवर्तन जालां गी. इज्रायल तांचे मोगाचें जिवीत परिवर्तन जावंक ना देखून तांबडो दर्या उतरल्या उपरांत मोइसेन कितें केलें इज्रायल लोकांक तांबड्या दर्यांत ती भायर व्हेली आनी तीं सुरा आरण्याच्या वाटेन गेलीं. थंय तावन इज्रायल शिदा गेल्लें जाल्यार चड म्हळ्यार 1-2 वर्सां भितर तीं वचून पावतीं आसलीं पूण सुरा आरण्य आरण्य म्हळ्यार विल्डरनेस आतांचे सावदी अरेबिया तसल्या जाग्यांतल्यान वय तांणी वचचें पडलें देखून ताका 40 वर्सां लागलीं आनी त्या अरण्यांतल्यान पयंट करून वेता आसतना तांकां उदक मेळ्ळें ना. मोगाच्या न्हू आमकां एक सवाल येवयेत देवान आपल्या भरशेक उदक नासल्या तसल्या गांवांतल्यान कित्याक पाशार केलें. मोगाच्या न्हू पवित्र सभा ही इज्रायल जावन आसा पवित्र सभा एक जावन आसा पूण पवित्र सभेंत मोगाच्या आमी कितलेशे जाण आमी सांदे जावन आसा देवाची भुरगीं आमी वी आर ऑल्सो इज्रायल गॉड्स ओन चिल्ड्रन पूण पवित्र सभांत मोगाच्या न्हू जिवितांत कश्टांच्या वाट्यांतल्यान पाशार जाता ह्या संवसारांत कश्टांची पवित्र सभा वय थोडे फावटी उदक मेळनांतली पवित्र सभा जाता तांकां उदक मेळ्ळें ना आनी ती थंयसर मारा म्हळ्ळ्या कडेन ती आयलीं कित्याक थंयसर उदक कोडू आसलें उदक आसलें पूण कोडू उदक पिवंक जाता की थोडे फावटी मोगाच्या आमच्या जिवितांत असले अनुभव जाता ते भोव कोडू अनुभव आनी तेन्ना कितें जाता तें उदक कोडू आसलें आनी बरें उदक पिवंक नासलें देखून लोक मोयजे विरोध शीण उलोवंक लागलो. आमकां कश्ट येतना आमी कितें करता देवा पुरपुरता देवा म्हाका कित्याक असलें कस दिलाय देवा म्हाका कितें असलें भुरगेपणाले दीस दिलाय कित्याक म्हाका कित्याक म्हज्या जिवितांत असलें दुस्मान दिलाय देवा तुवें म्हाका कित्याक डिप्रेशनाक व्हेलाय निराश केलाय देवा म्हाका कित्याक तरणाटपणार वय बऱ्यांतले बरें अवकाश दिवनाय देवा म्हाका कित्याक असली बायल दिलाय म्हाका कित्याक असलो घोव दिलाय म्हाका कित्याक असलीं भुरगीं दिलाय देवा म्हाका कित्याक असले कश्ट संकश्ट दिलाय देवा म्हाका कित्याक काजर जावंक फावो जावना हेरांक काजर जावंक फावो जालें म्हाका कित्याक तसले व्हडले हुद्द्यो आनी व्हड अधिकार व्हड आस्पदी दिवना हेरांक कित्याक दिलाय
मोगाच्यान आमी शीण उलयता, आमी नेणा जाता, आमच्या जिवितांतले तत्वार, आमच्या जिवितांतले कश्ट, आमच्या जिवितांतले समस्ये आमकां देवाक उलो मारूंक एक अवकास म्हणून मयशे मोगाच्यान जाणा जालो हो एक अवकास. देखून आम्ही थंयसर वाचता 15व्या वसरांत 25व्या बोलयेर निर्गमन बुकान मयशेन सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका एक रोकाडाचो कुडको दिलो. मोगाच्यान थंयसर कितले रोकाडाचे कुडके पडो नासले कोण, पूण सर्वेस्परान देवात म्हळें मयशे तो एक रोकाचो कुडको काणगे आनी तो उदकांत उडय. आनी तेन्ना ते कुड उदक घोट जाले. मोगाच्यान त्या रोकाडाच्या कुडक्यान कांय अजापाची सकत आसली, विजमिताची सकत आसली म्हणून न्ही, बघार मयशेन देवाक उलो मारता आसतना देवान मयशे सांगलें देखून आनी मयशेन देवान सांगिल्ल्या बरी तो रोकाडाचो कुडको उकलन त्या उदकांत घालो देखून कुड उदक घोट जालें. मोगाच्यान हांवें तुवें देवाची खुशी जाणा जायसी, देवाचो संदेश जाणा जायचे, म्हज्या जिवितांत कसलें काम, कसलो वावर हांवें करीं जाय, कसलें बिजनेस हांवें करीं जाय, कशें म्हजें कुटुंब हांवें चलोवन वरी जाय, कशें म्हजी जबाबदारी हांवें पाळी जाय, कशें हांव एक बरो याजक जायचें, कशें तुज्या जिवितांत काजर जावं ना जाल्यार काजराच्या पयलें कशें जियेचें, काजर जाल्या उपरांत कशें काजर जिवितांत जियेचें, घोव सरलो ह्या बायल सरली तर ह्या कुटुंबांत भुरगीं आडवाटेन गेलीं जाल्यार कशें जियेचें, तूं डिप्रेशनाक गेला जाल्यार कशें त्या डिप्रेशनाचेर थावन भायर येजय. सर्वेस्पर देव तुका वाट दाखोवंक आशेता, पूण सर्वेस्परा सांगता तुजो वेळ कशी जायगी. या गेल्या त्या हप्त्याच्या 11व्या दिसांनी ब्रेस्तारा, शुक्रारा, शनिवार, आयतारा येव क्रिस्ताची विशेष रितीर आसली. येव क्रिस्त म्हळ्यार सोम्या थंय एक कोडचें आनी सोम्याक अर्घ आनी होगळा दिवन जियोवचें आनी सोम्यान कुरसार केल्या त्याग सक्रिफिसा बरी आमी आमच्या जिवितांत त्याग सक्रिफीस करून आमचें जिवीत हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर, सोम्याच्या सुवार्थे खातीर, देवाच्या राज्या खातीर आमी जियोवचें आनी सरकार सासनाच्या सासनांत जियोवंक एक बरी तयाराय करची. हे आमच्या जिवसाचो अर्थ हर एका मिसाच्या बलिदानान हर एक पावटी बोपोई सक्रमंताचें आराधन करता आसतना आमकां समजता आनी समयाच्या हाजारपणांत आमी आयिल्ल्या वेळार आमचे हर एक कश्ट नपयस जातात. ह्या हप्त्यांत जायत्या जाणांनी जायते आजापां विजमितां सांगली. एक भयण हांगासर येवन म्हणटा तिच्या जिवितांत कश्टच कश्ट म्हूण तिका भोगलें. ग्रेस काय आस्पदीक सगळें आसलें तिका तिच्या घोवाक, पूण तिच्या भुरग्यांत तिची भुरगीं काजां जालीं, पूण काजारी जिवितांत जायत्यो समस्या आसल्यो घोवा बायलां मदें, दुयांनी जावं मदें, पुतां आनी सुन्या मदें, नात्रां चार जाणां नात्रां आसल्यार चार जाणां नात्रांक चार तराची पिडा. एका भुरग्याक विशेष रक्तस्रावाची समस्या जाल्या आनी एका भुरग्याक विशेष मायग्रेनाची समस्या जाल्या आनी एका भुरग्याक 20 वर्सांचे प्रायरस सगळे दांत गेल्ले, सगळे दांत 20 वर्सांचे प्रायरस आनी एक भुरगो सारको शिकनातलो. आनी असल्या परिस्थितींत तिणें दैवी कलो रेतन मातीचें आराधन पळोवंक सुरू केलें, तांतो वांटो घेवंक सुरू केलो, मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक सुरू केलो, ह्या दैवी कलो रेतन मंत्राचे सर्मांव आयकूंक सुरू केलें. तांतो तिका विशेष दैवीक अनुभव म्हणलो, देवाच्या उतरांत तें जियेवंक तिणें सुरू केलें. तें म्हणटा आशिर्वादां वयर आशिर्वादां, बेसां वयर बेसां येवंक सुरू जालें. तांच्या जिवितांत वचपांनी विजमितांनी सगळ्यांची पिडा देवान गूण केली, सरी एका समस्ये तांणी देवान इतिहास केले आनी जिवितांत उसवाडाची परसडाची वाट तांकां दाखयली. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाच्यान सांत पेत्रूचें पयलें पत्र 1वो अवसर 16वी 17वी ओळ आमकां अशें म्हणटा, 1 पेत्रू 1:6-7 हाचे खातीर तुमी संतोश पावा. आतां थोड्या काळाक थरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटा जाल्यार कितें जालें, फुटाक घालून वरोवन पळयल्या नश्वर भंगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसल्या काळार किर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो. हालेलुया. मोगाच्यान ह्या संवसारांत कितलें आमी कस आसतां तितलेच मान गौरव आनी महिमा आमकां सरकार राखून आसा. तर बापूय सक्रमेंताचेर आमी मोगाच्यान दीस घालया. म्हज्या तुज्या जिवितांत कश्ट आसल्यार आमी दंडळचे नाका, सोम्याक उलो मारया, तो म्हज्या तुज्या जिवितांत अजापां विजमितां करतलो, असरें करतलो, थोडे वटी करिना जाल्यार मोगाच्यान आमी सोसलेल्या कश्टांक सरकार वरते इना म्हाका तुका आसतलें. देखून जिणयेच्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी तुज्या दुखां भरता जाल्यार तूं चंचल जायनाका, कांगाल जायनाका. कांतार नंबर 28:20-8 पान नंबर 120-4 124 पेज नंबर. त्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुकानी सुक्रसलो सांभाळता सदा
येत्या कष्टा वेळा डोळ्यांनी भरता दुखा दुखानी सुख रसलो तोस सांभाळता सदा चंचल जायना का कंगल जायना का अस्तोलो पंत पर्या लागीस हाँ तुझा चंचल जायना अस्तोलो पोत पर्या हाँ तुझ्या वही मोगाच्या नसो मी तुझ्या लागीच असा तो तुझ्या सर कष्टांनी तो खपवतो तुझे दुखा बसून करता वरते अजाप वीज मी तंगान तुझी पिडा कोण करता तुझे थकले तत्वार पैस करता ताचेर मातीर विश्वास दोन ह्या घडये तरी एका गरजां बसो तूं माग म्हाका जो कोण आज जनम दिवसाचे सून आसा तांच्या तांकां आमी संतोष पावता आमी तांकां म्हणटा वेरी हॅप्पी बर्थडे काजार असो वार्षीक दिवसाचे सगळ्यांक आमी म्हणटा वेरी हॅप्पी वेडींग एनिवर्सरी 84th बर्थडे रिचर्ड पिंटो बँगलोर लीना डिकोस्टा चकाला 30th बर्थडे ऑफ ट्विन्स सुनील डिसोजा आणि सुनीता डिसोजा नागोरी मँगलोर 22nd वेडींग एनिवर्सरी जॉन डिसोजा आणि शीला डिसोजा मास्कांव मुंबय देवा गर्ग आनी होकलाप दिता तांच्या जिवितांत देवान वर्ती अजापां केल्यान विन्सेंट डोबो मुंबय सुजाता गोन्साल्वीस कुंदापूर जायती आशिर्वाद आनी बेसांव मेळ्ळेले बसो देवा गर्ग आनी होकलाप दिता मर्लिन लोबो मँगलोर मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलां आपल्या मोगाच्या मनशांक कॅन्सर पिडेंतले देवान गूण केलें अजापांनी विजमीतांनी वर्गां वचून साध्य जालीं शरीक जायना ती सपार वर्सां जावन शरीक जावन वय काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जालें भुरग्यांचे देणे नातले जायते अडखळे आसले पूण देवान भुरग्यांचे देणे दिवंक फाव केले काळजाचे त्या आर्टरीसांत त्या शिरांनी रक्ताच्या शिरांनी जायते ब्लॉक्स आसले पूण देवान अजापांनी म्हणल्या बरी वय ब्लॉक्स उणे केले आनी एंजियोप्लास्टी द्वारे आतां संपूर्ण बरी भलायकी लाभल्या जिवितांत जायते कश संकश आसले देवान सगळे तांतले निवारला रीण दिल्लें फाटी मेळनातलें तें रीण फाटी मेळाशें केलां घराचें काम वेळार पंथाक पावलां जागो नांवार करूंक आसलो तो जायनातलो जाला भाव भयणां मदें वय राजी संदान जावन जागो विंग वांटेकन घेतला आनी जायते 10-15 वर्सां जावन आसलो मनस्ताप झगडें झूज कुटुंबांत निवारलां देवी कलो रेत्र मंदिराच्या आराधनोगारी देखून तीं देवाक अर्ग आनी होगलाप दितात आमी म्हणया अर्ग आनी होगलाप तुका सुमया जेजू विविध तेसांव बसून मागो उलो दिला तांचे बसत आमी मागया Francisco Rodriguez Bombay for the gift of child Michelle and Rachel D'Souza Mangalore for the healing of all wounds and inner wounds and especially wounds from surgery Anton Fernandez Honnavar vai surgery che ghai sampurna gun jaunche khatir ani piles pidente devan nivarche khatir OCD PCOD pidente devan nivarche basat gavachi motu swadan patin ek barenkan sambhalun ani patin lagi bokan ulonche khatir gobai lamate asle manasta paisarche khatir वय जिवितांत नवें सांव येवच्या खातीर वायट सवयो सोडूंक तूं देंवसाराच्या बंदडेंतले सुटका मेळोवंक त्या जाग्यार वय बरी बेळे आनी जायना कसली की वायटाचे सकत आसा तांतले देवान निवारच्या खातीर भुरग्यांक सगळ्यांक पिडा आनी आव बापांक पिडा आसा कुटुंबांतली ती पिडा शिडा सगळी देवान निवारच्या खातीर आनी तशेंच जागो वेळार भाव भयणींनी मोगान इतके कर्न वांटे कर्न घेवच्या खातीर परगांवां गेल्ल्या भुरग्याक बरें काम मेळच्या खातीर थंयसर जॉर्जिया गेल्यांत युरोपा गेल्या भुरगीं थंयसर तांकां बऱ्या विद्या संस्थान प्रवेश मेळोवन वेळार तांचें शिकप मेडिसीन धाकटें जावचें तें तांचें सोपण जारी जावच्या खातीर आमी सांगता मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसोमया आयकमचें प्रार्थन येसोमया आतां आमी मरण पावल्या सर मलकड्या बसत पुलकतली आत्म्या बसत भक्तीपणान मागया पुलकतली आत्म्या सुडास करता शांती नरोना आनी कुटुंब तशें नरोना गेल्या आनी फेर्नांडीस गेल्या कुटुंबान मरण पावलें सुडास करता शांती नरोना आनी कुटुंब देवा दिन विलियम आनी मेरी फेर्नांडीस वालेन्सिया मँगलोर बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा भुलगतून त्या आत्म्या सगळ्यास करता आयरीन रॉड्रिगस बीजेई मँगलोर 3rd डेथ एनिवर्सरी फ्लोसी मार्गरेट लुवीस ताने 21st डेथ एनिवर्सरी एंजल प्रशांत डॅरल लालबाग मँगलोर
हिलरी आणि सेवरिन डिसोजा ताने डेव्हिड डिसोजा गोवा कोलकातल्या त्या आत्म्याचा उगडास करता जोसेफ डिसोजा तिरुपूर देवादीन फ्रान्सिस पिंटो आणि तेरेसा पिंटो मिलाग्रीस मँगलोर कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तांचा उगडास करता आल्बन डिसोजा किन्नीगोळी देवादीन जुआना कॅस्टेलिनो चार्ल्स कॅस्टेलिनो सिसिलिया लोबो मँगलोर देवादीन सेराफिन मेंडोन्सा आणि मार्सेल मेंडोन्सा बोंदेल देवादीन मोनिका रेबेलो सिकंदराबाद मन्स माइंड मास मतियास डिसोजा परमपल्ली ससनस विषयव दीतंका यसम या निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेंत विषयव घेऊन दी आमेन सरलेल्या समेस भारतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषयव घेऊन दी आमेन दिम्बियर पडी हा भोपय सक्रमेंताचे दिसकस असताना स्वामी जसू सक्रमेंता तावन तुझेर दिश्ट घालता आणि म्हणता चंचल जायनाका खंगाल जायनाका आसतलो पोवंत पर्यंत लगीन्स हांव तुझ्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोवंत पर्यंत लागीन्स हांव तुझ्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोवंत पर्यंत लागीन्स हांव तुझ्या गीत नंबर ये पन्ना सनी सो पान सन गोसाली सनी दोन पेज नंबर 42 सर्वेस पोरा आमचा मोगळ रसणारा काकुळदारा आमचा मोगळ पोसणारा नीतीदारा आमचा वडमून सुखदारा बलिदान मानून घे देण्या दादारा उतर तुझे ऐकून कामी आयल्या जिनिताचेर बांधून कामी जमल्या मागता तुझे बेसा फेरी जाऊं तुझे तो शिक्षा कर मिली सा मागता तुझे बेसा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो अधिक मोगाच्यानो जेजू रायाचे फेस्त आचारसंक आम्ही तयार जाता येऊनच्या आयतारा रायांचो राय जेजूचे फेस्त जावन असा आणि त्या फेस्तातही आम्ही जुबलेवाच्या वर्षाची सुरवात करता 2025 बोरवर्षाची यात्रिका म्हणून या जुबलेवाच्या वर्षाचो विषयी जावन असा आम्ही सोमयाक मेळाजे म्हणजे सोमयाक आमच्या जिवितांत आम्ही स्वागत करीजे कशें त्या सोमयाक आमच्या जिवितांत स्वागत करीजे आईच्या वांजेलांत जाकेवानचें जिवीत आमकां आदर्श जावन आसा जाकेवान सोमया जेजूक आपणाच्या घरा वैयक्तीक तरान आपोवणें दिलें आनी आपणाच्या घरा आपयलें मात न्ही सोमया सांगता तो जेवणाक बसता जेवता आनी जेवणा वेळारच तो एक दृढ निर्धार घेता आपणाची जिणी बदलूंक अर्द वांटो दुर्बळ्यान दान करूंक कोणाक लुकसाण केल्यार चार वांट्यांनी पाटी दिवं जाके वतावन आमी शिक्या जेजू रायाक आमच्या जिवितासो राय जावन रायांचो राय जावन सार्वत्रीक राय जावन सगळ्या रचनेचो राय जावन ताका स्विकार करचें म्हळ्यार जेजूक आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत ताका स्वागत करचो जेजू सांगता जेवण करचें म्हळ्यार हें मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचे हर एक पटी मिसाच्या बलिदानांत व्हडा भक्तीपणान व्हडा अत्रेकान व्हडा मानान आनी गौरवान आमी वांटो घेवचो आनी त्या येवकारिस्तांतीं आमी संपूर्ण परिवर्तन जावन देवान दिल्ली देणी घर जेवंतान थंय वांटून घेवची आनी कोणाकय लुकसाण केला जाल्यार अन्याय केला जाल्यार चार वांट्यांनी पाटी दिवचें म्हळ्यार राज्य जावचें बोगसूचें माया मोगान जियोवचें देवाक मानवची जिणी आमी जियोवची
तर हे गडीभर आम्ही दोळे दंपिया असं याकडचे हीच कृपा आम्ही मागून घेऊया. आमच्या जिवितांत आम्ही शेळिल्ल्या पासत, शेळमाडो जाल्ल्या पासत, आळशी जाल्ल्या पासत, तशेंच देवान दिल्लें तें जिवीत वा जीव आमी भरोन उमतोंच्या मापान जियेनांतल्या बसत देवा कडचें बक्षणें मागया. आनी सांगता म्हणया, हांव पातकी सरपदेदार देवाक, आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसत भगवन सदांस अहंकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत, सोमिया काकूत, सर्वेस्परा आमच्या देवा तू सगळ्या देण्यास रसणार आणि धनी तुझ्या असल्या धनियाची सेवा करचे म्हणल्यार आमचे संपूर्ण आणि शाश्वत सुख देखून तुझ्या भक्तीत आमकां सदांच संतोष मेळा सो खर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी जो खरो देव तुझ्या सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि रासवट सलयता सासनाच्या सासना. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांवें जुवावण सर्वेस्पोर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें. सार्दिसांतले पवित्र सभेच्या पालाक देवदूतांक अशें बरय. देवाचे सात अत्मे आनी सात नखेत्रां आसलोलो अशें म्हणटा, तुजी साल हांव जाणा, तूं नांवां पुरतो जिवो आसाय, पूण निजाय की तूं मेलाय. उठ तर आनी कितें तुजे थंय मोरोंक तेंकलां तें पुरते मोरचे आदी जीव कर. कित्याक म्हज्या देवा उजीर तुजें खंयचेंच काम संपूर्ण जाल्लें हांवें पळोवंक ना. देखून आयकल्ली शिकोवण तुवें जशी मानून घेतिल्ली तशी ती सांबाळ धर. पाताक रडून तुजें मन बदली. तूं जागृत रावणा जाशी जाल्यार हांव एक सोरा बरी येतलो आनी हांवें येवची वेळ घडी लेगून तुका कळीत आसची ना. तरी पूण सर्दिसांत तुमचे मदें आपली आंग वस्त्रां मेळयनातले थोडे आसात, हे म्हजे बराबर दोवे नसेनू भोंवतले. कित्याक तशें करूंक ते योग्य. जायतेवंत जाल्ल्यांक ये परी दोवी वस्तुरां न्हेसयतले आनी तांचें नांव जियेतल्यांच्या पट्टेर तावन हांव केदींच पुसून काडचो ना. म्हज्या बापा आनी ताच्या दुता समोर तो म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. पवित्र आत्म पवित्र साबाक सांगता तें आयकूंक मोन आसा तो आयको. लावोदिसियांतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूतांक अशें बरय. आमेन नांवाचो म्हणजे विश्वासी आनी सात्वीक साक्षी. देवाचे सृश्टीचो आरंभ तो असे म्हणटा. तुजे विशयांत सगळें हांव जाणा, तूं थंडी न्हय उणी न्हय, थंडस वा उणस तूं जाल्लोय जाल्यार, पूण तूं थंडी न्हय उणी न्हय बागार शेळमडो. देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयतां. हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं दाराळ आसा म्हाका कितेंच उणें ना अशें तूं म्हणटाय, पूण तूं निजाय की कितलो किरकोळ.
कनिष्ठ आणि बीके पास्ट कुरडो आणि विनगो हे तुंसु नेणाय देखून हांव सांगता ती बुधबाळ आयक तूं निजायकी ग्रेस्त जावंक अपेक्षिताय जाल्यार म्हजे लागचे पुटाक घाल्लें भांगर घे तुजे विणगेपणाची लज दांपूंक सोदताय जाल्यार म्हजे लागचें दोवें वस्तोर घेवन नेस परत्यान तुका दिश्ट लाभजे जाल्यार म्हज्या लागचें मुलाम घेवन तुज्या दोळ्यांक सारय हांव मोग करतां तांकां हांव बेश्टायतां आनी शिक्षा लायतां देखून उर्बेवन जा पाताक रडोवन जिनी बदल पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवें जेवतलो तोय म्हजे सवें जेवतलो जैतेवंत जाल्ल्यांक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचें हक्क हांव दितलो हांवूय जैतेवंत जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसोवन आसा पवित्रत्म पवित्र साबांक सांगता तें आयकूंक मोन आसा तो आयको देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार श्लोक जैतेवंत जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसोवंक दितलो जैतेवंत जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसोवंक दितलो जो कोण नितळ जिणी जियेता न्यायनितीन चलता काळजांत तावन सत उलयता आपले जिबेन पेल्याची निस्कुचार उलयना असल्यांक पावो जाता श्लोक जैतेवंत जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसोवंक दितलो जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना शेजाऱ्यांचे नांव पाड करिना जो कोण आणव्या मनशांक कांटाळता देव भिरांतीच्या मनान लेखता असल्यांक पावो जाता जैतेवंत जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसोवंक दितलो जाका कश्ट नश्ट कितें येवं तो उतराक सुकना रीण दिता पूण वाड घेना आनी निरापराध्या वयर लोन्स कायना असल्यांक पावो जाता श्लोक जैतेवंत जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसोवंक दितलो उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. देवान आमचो मोग केलो आमच्या पातकांचे परीक्षण जावचे खातीर ताणे आपल्या पुताक धाडलो सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो आणि तुमचे सोवे असो सालुका परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोमिया जेजू एरिकोन बितेस्तान शहरांतल्यान चलून वेतालो थंय जाक्केव नावाचो एकलो सुंगाघराचो मुखेल आनी दुर्वादीक मनीस आशिल्लो जेजू कोण म्हूण पळयंक तो बारीक सास येतलो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या खेटीन ताचे वरवीं ते जाले ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार दवोन सोन एक रुमडीच्या रुखार सोडलो कित्याक जेजू तेनेच्यान वेसो आसलो त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळे जाकेवा वेगी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय जाकेव सरारा देवन आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो पूण जाक्यो सकटा उजीर उबो रावन म्हणालो पळय समया म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां आनी कोणाक कांय हांवें लुकसान केलां जाल्यार चार वांट्यांनी हांव पाटी दितां जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्या बी आयल्या कित्याक होय अब्रामाचो पूत निजाकी मनशा पूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हणून आयला
देवाचे उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्त शुभ तुझ्या उतरावर विभक् सुभात कामची वाढो भावार्थमसो अधिक मोगाचे नो येऊनच्या आयतारा रायांचो राय समी जेजू हाचें फेस्त आमी करता. जेजू रायाचें फेस्त आमी करता आसतना जेजू रायाक आमच्या जिवितांत खरोच आमच्या जिविताचो राय म्हूण कशें आमी ताका स्विकार करयेत आनी तशेंच आमच्या जिवितांत ताका राय पोट बांदयेत. हाव कॅन वी मेक जीजस एज द किंग ऑफ किंग्स ऑफ आर लायफ्स. आयच्या पयल्या वचपांत आमकां थंयसर सर्वेस्पर देवान जुवां वांजलिस्ताक दर्शनांत दिल्ले संदेश आसात विशयी जावं लावो देसियाच्या पवित्र सभेक सर्वेस्पर देव म्हणटा तूं नांवा पुरतो जीव आसाय तूं निजावन तूं मेलाय. म्हाका जीव आसलो व्यक्ती कसो आसता श्वास घेता सोडता म्हळ्यार ताच्या लंग्सांत ताच्या पोपसांत वारें भरता भायर येता म्हणजे तो जीव आसा. पूण जीव मनजाती आसात रूख जाडी जीव आसा तितलें जीव आसल्यार पावना. मनशान जीव आसचें म्हळ्यार मनशांक देवान दिल्लो तो आत्म आसा त्या आत्म्याच्या मार्गदर्शना खाल जियोन पवित्र आत्म्याच्या फळांनी नेटोवन आमी जियेसी तेन्ना खरेपणी जिवंत आसा. देखून सर्वेस्पर देव म्हणटा लावोदशियाची पवित्र सभा नांवापुरती जीव आसा नीज जीव ना म्हणजे पवित्र आत्म्याचें जिवीत तांचे थंय ना. दुसरे सार्दियाची ती पवी सभा ती थंड म्हळ्यार थंडी न्ही हून म्हळ्यार हुनी न्ही. आमकां भोव थंड आसलें आयस्क्रीम बरें जाता खावंक न्ही गी तशेंच बरें हून आसलें जेवण मेळ्ळ्यारय आमकां जेवंक बरें जाता. जर तर शेलमाडो जाल्लें जेवण म्हळ्यार वय हून आसलें वसोन थंड जाल्लें जेवण आमकां जेवंक बरें जायना या भोव थंड आसलें आयस्क्रीम वसोन हून जाल्यारय तें आमकां बरें लागना. सार्दियाची पवी सभा ते परेन जाल्ली म्हळ्यार आळणी जाल्ली या खावंक उपकारान पडना तसली जाल्ली पवटेल्ली म्हणटात या बेळशेल्ली म्हणटात त्या परान जाल्ली. देखून देवा कितलो राग येता की तो म्हणटा हांव तुका म्हज्या तोंडांतलो भायर उडयतां म्हणजे हांव तुका भायर वंकता. म्हाका जेन्न आमी देवाच्या काळजांत रास करीची देवाच्या काळजांतल्यान देव आमकां भायर उडोवंक तयार आसा तरी आमी आमकां एक अप्रभेचे आदर्श आसा. जाकेवान कशें जेजूक आपणाच्या घरा स्वागत केलो ताच्या सांगाता ताणें जेवण केलें मात न्ही ताजें जिवीत परिवर्तन करून घेतलें आनी सोमियानंस ताच्या विशयान साबासकी उसारली. आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या घराक म्हळ्यार त्या घराण्याक म्हणजे द सॅल्वेशन हॅज कम टू हीज हावज होल्ड म्हळ्यार ताच्या वैयक्तीक जिविताक बाचावी आयली ताच्या काळजाक ताच्या मनाक ताच्या चिंतनाक ताच्या भोगणाक मात न्ही ताच्या संबंदाक ताच्या कुटुंबाक ताच्या बिजनेसांत ताच्या वेपार वहिवटांत ताच्या आर्थीक संगतींनी जे कितें तो कर्ण आसा जे कितें सामाजीक जिवीत जिवन आसा सर संगतींनी थंयसर सालवासांव आयलें म्हज्या तुज्या जिवितांत तसलें सालवासांव येवं दी आनी तसली कृपा जोण घेवच्या खातीर दैवीकलो रेत्र मंदिरा ह्या हप्त्यांत ब्रेस्तारा सांजेर सोवरा रेतेर प्रारंभ जाता. जेजू रायाचे विशेष रेतेर जेजू रायाक आमी स्वागत करच्या खातीर आमकां सामी वुंड्या आनी वायना समय देवाक भेटोवन दिवया आनी भेटोवण्याचें गीत भोव भक्तीपणी आतां आमी गावया. गीत नंबर सी 22 पांसंगो 103 कौनी कोहे बापा बेटे ता वास्तु का स्वीकार करिए बापा उंड्या वायना संगी बेटे ता ही देनी मानुं तुंगे ये बापा स्वीकार स्वीकार कर बापा भावा भयणीनो आमी भेटोवचे मिसाचे बलिदान जेजू रायाक स्वागत करूं आमी करचे त्या तयार सवें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्या पयसुपेच्या दबा सर्वेस पोर म्हणून मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवन दी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत रायांचो राय जावन स्वागत करूंक आमकां फावो कर हे आमी मागता
आमचे असमिया जेजूच्या नावी सर्वेस पर तुमचे सवे आसो आमची काळजां आमी उंच भारुया सर्वेस पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया सर्वेस पर पवित्र बापा सर्पद्वेदार आणि सासनाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुजे सवे आमी जियेतांव भोंवतांव आणि आसांव तर आणि ह्या संवसारांत आसतनाच न्हयस तुजो आमी मोग भोगतांव बघा सासनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री तुज्या पवित्र आत्म्यावरी जेसूक तुवें मरणांत जिवंत केलोय ताज्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यान तुवें आमकां अभिशेक केलाय ह्या पसत आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजापांच्या पदवेची दीन वाशी काळजान आमी निरंतरी स्तुती गायतांव बापा तू खरोच पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन दी ती आमकां आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्तची कूड आणि रगत आपले सुकुशेन कष्ट मरण ससूंक वेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो सर्गींच्या बापाक ताणे दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची म्हज्या समिया म्हज्या देवा त्याच परी जेवण दत असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनीक हरारचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पसत आणि समेस्त मनशां पसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थ सोघट परगतुया तुझ्या कुरसानी पुनर्जीवन पोना पूर्वी तुवे आमकां सोडयलाय समिया संसाराच्या सड बंधारा बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जिवंतपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंड आणि सडवणची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रान्सीस आमच्या भगवान बापा पीटर पौल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या जकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सदरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर तांकां आणि दिवस ते खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मुरये देवाचे माये संगाती भगवान झुजेत सुनिश्कळंक पती भगवान धर्मदूत भगवान आर्नल जॉन्सन जुजे फ्रनाडा मिर्सन एसविलेचे सर मार्तीर आणि सहरुकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुझी महिमा गावक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सोडून जराची आज्ञा मनांत धरून ताणेन शिकयले परी आम्ही बापा लागी मागूया
आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षितां तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार, सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार, आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त कायदी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे भरवो शानत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतले सुठय आनी सर आकांतांतले वाठय, समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल, आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ, तुमची येता आनी राजवट चलयता ही सासनाच्या सासनाक, आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांक काल तुमचे सव्या आसो, माया मग असो गुर्त संतोशान वांटून घेवया, शांती तुमकां, पीस बी शालोम, देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर, देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर, देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शळये, म्हाका जेन्ना हो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शळी ताजी कूड ताणें मोडल्या, ताचें रग ताणें भरयलां, ह्या दैवीक जेवणाक आपोवणें मेळलेली आमी सर्व सुभागी, पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली, क्रिस्तची कूड आनी रग सस्नाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं, आमेन. बिळार तुझे जाऊं दी ते मंदिर तुझे सर्गींदळ बरसाडून तू मोनी साल कुरसार मोरून बापाक बलिदान भेटयले संसार सरास सदां काळ गांवच्या भोवी सक्रामेंत घडलो येवक्रिस्तांतल्या सम्या जेजू म्हज्या काळजात हांव तुका स्वागत करता, जाकेवाच्या घरातून गेलो ताका तुवें भाग्यवंत केलो, म्हाका तूं भाग्यवंत कर, म्हज्या जिवितांत तूं रायांचो राय जा, म्हज्या काळजांत हांव तुका रायपोट बांदता, बरो नोमतोच्या मापान म्हजे जिवीत हांवें जियोंक आनी होडा उमेदीन तुज्या राज्याचो हांवें सांदो जावंक, म्हाका तुजी कृपा दी, हरगां तुका जेजू, वगळा तुका जेजू, झय झय तुका जेजू, हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया, प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजू चंच मास आनी रगत घेतला, हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचे म्हण ताणें फरमायलां, ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हण खालतेपणी आमी तुज्या लागीं मागता, क्रिस्तांच्या समया वरवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू, वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे होडुपकार. गीत नंबर 14 पानसंको 201. भावा पयनी सांगाता गांधीता उपकार जेजू भावोरता आयला आता मोजे तया बोल्लास्ता वही